सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरया, दोनया देवाक वखाणुया, आनंद आमचो ताका सोया, दारुणांतूं घडोवप दुनिया, जिवितांतूं सुरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हायचो सेवाधर्म आनी खेरीत भाशेन शुभ वर्तमान आमकां मोग करण्यांनी दाखोवंक आमकां उलो करता. हायच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना आमचें काळीज मन सदांच देवाक उक्तें करूंक, ताचे शिकवणे प्रमाणे आमी चलूंक आनी आमचो मोग दुसऱ्या सगळें दाखयतना करण्यांनी दाखोवंक आमकां सगळ्यांक कृपेन भर म्हूण मिसा भेटेंत मागुया. आनी आमचें मागणें देवाक पावशें करूंक सगळीं आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पवित्र देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. त्या पासत भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थया पगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आयचे मीस आमी दिनवासणूच्या मनान भेटयत आहोत. गामा आनी फामील ती भेटयतात. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक, कुडी आत्म्याची बरी भलायकीन सदां ताका सांबाळूंक आमी मागुया. तेच भाशेन आमी मीस भेटयत आहोत. देवरिता पेरेरा हिच्या आत्म्या पासत सगळींचे सुख तिका फावो जावंक, देवाचो वैभव तिका मेळूंक आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवसो आनी आमचें बळ. आमी इतली असोक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगळ्या काळजान आनी सर्व करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. ही आमी विनंती करून मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेंत राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. रासाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. एका भोवऱ्या उद्देशी सर्वेस्परान एलिजाक उबारून व्हरचो आसलो तेन्ना अशें घडलें. एलिजा आनी एलिजेव गिलगालांतले भायर सरले. एलिजान एलिजेवाक म्हणलें, तूं मातसो हांगा राव, सर्वेस्पर म्हाका जॉर्दनाक धाडटा. पूण ताणें जबाब दिलो, जिव्या देवाच्या आनी तुज्या नांवान हांव तुका सांडचो ना. आनी ते दोगूय बरोबर गेले. 50 जाण प्रवादी बंधू भाव तांचे फाटल्यान गेले आनी ते दोगूय जॉर्दन नदीचे देगेर रावले तेन्ना हेर मातशे पयस थांबले. एलिजान आपलें आवरण घेतलें, ते रेवडायलें आनी उदकाचेर मारलें आनी उदक दावे आनी उजवे वाटेन दोशी जालें आनी पांय भिजय नासतना ते दोगूय पलतडी पावले. पलतडी पावतोच एलिजान एलिसेवाक म्हणलें,
म्हाका तुजे सोरशिल्लो काडून वेचे आदीं हांवें तुका कितें केल्लें जाय तें माग. एलिझेबान जबाब दिलो, तुज्या आत्मीक गुणाचे 2 वांटे म्हाका दी. एलिजान म्हणलें, तूं मागताय तें एकदम अवघड. म्हाका तुजे सोरशिल्लो काडून व्हरतात तेन्ना तूं म्हाका पळयशी जाल्यार तुवें मागलाय तें तुका मेळटलें, ना तर तें तुका मेळचें ना. अशें ते उलयत वेताना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे घोडे दिश्टी पडले आनी तांचे मदें उबे जाले. एलिजा भोवऱ्या मदें स्वर्गार चडलो. एलिझेबान तें पळयलें आनी व्हडल्यान म्हणलें, म्हज्या बापा, इस्रायलाचे गाडये आनी तिच्या घोडेस्वारांनो. आनी तो तांचे नदरेवेलो भायर पडलो. एलिजान आपली आंगावली घेवन तांची 2 अर्दां केलीं. सोकला पडलोले ते एलिजाचे आवरण ताणें काडलें आनी परतो वचून जॉर्दनाचे देगेर तो रावलो. थंय एलिजाचें आवरण घेवन ताणें तें उदकार मारलें म्हणून सर्वेस्पर एलिजाचो देव खंय आसा. आनी ताणें उदकार मारलें तेन्ना उदक दोशी जावन उजव्याक आनी दाव्याक रावलें आनी एलिझेव आलतोडी आयलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोट दवरात. सगलीं म्हणया, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोट दवरात. तुजी भोक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिलें, तुका शेरोणां येतल्यांक तुवें फावो केलें. केदें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस्परा सगल्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. जबाब, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोट दवरात. मनीस लोचांडाक मांडटात तेन्ना तुज्या गोपान तांकां लिपोवन आसरो दिताय. जिबो वादविवाद करतात तेन्ना तुज्या तोंबून तांकां राखून दवरताय. जबाब, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोट दवरात. तुमी सगलीं देवाची भोक्ती करतल्यानो सर्वेस्पराचो मोग करात. आपल्या विस्वाशी भक्तांक तो राखता, पूण गोरवान भरलोल्यांक सर्वेस्पर कठिनायेन फारीक करतलो. जबाब, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोट दवरात. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतल्या. सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे चतुराय दवरात. तुमच्यो बऱ्यो कन्यो मनशां उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात, नाजाल्यार स्वर्गार आसता तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुरतुरी वाजय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ताणें आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो.
आनी तुमी मागणी करतात तेन्ना दोंग्यां सारकी जावं नाकात। लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी कशी। हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या कास्की कुडान भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो। तूं उपास करता तेन्ना दोंग्यां भाशेन खोंतीचें रूप तुमी घेवं नये। आपूण उपवास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळूक घालतात। हांव तुमकां खरेपणी सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगोर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धू, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रियेच्या भाव भयणींनो, असोच स्वयंपाची मनशां आमी, आनी म्हणटच जें कितें आमच्या मनाक बरें दिसता, जें आमकां बरें दिसता, लोकांनी आमकां वाखणलें आमकां जाय, असले जायत्यो वस्तू, संवसारी वस्तू आमकां जाय अश्यो दिसता। आनी तेन्ना घर भितर सरता, हांवपण भितर सरता, आनी धाकटेलीं देखून आमी कितें करता तें लोकांन पळयलेलें आमकां जाय, आमकां शाबासकी दिल्ली जाय, आनी भाशेन आपुणूच व्हडलो असलें मन आमच्यान आमी पसरवंक आमी सोदता। पूण आयची शिकवण जेजू सांगता ते भाशेन ह्यो भायल्यो वस्तू न्हय, संवसारी वस्तू न्हय, काळीज मन देवाक भेटोवचें आनी गुप्ती देवाक मानता तसलें आमी जिवीत जिवचें। आयज खेरीत भाशेन क्रिस्ती जिविताच्यो 3 खेरीत वस्तू आमच्या मुखार जेजू दवरता। पयली म्हणल्यार दान दिवप, मागणें करप आनी त्याग करप। आनी तिनूय वस्तू गरजेच्यो आनी करता जाल्यार देखून लोकांक दाखोवंक न्हय, पूण बापाक मानवता तसल्यो करच्यो, ते भाशेन करच्यो। ल्हानविकायेन, खालतिकायेन, गुप्तीन आमी करतलीं, देवाक मानवतलीं, आनी जेजू सांगता ते भाशेन बाप तुका मजुरी दितलो। भाव भयणींनो, ह्या काळांत आमी आसा जंयसर संवसार कश्टावता, मनशाकूड कश्टावता, आनी असल्या वेळार ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आमी सगळीं भितर आसता तेन्ना दुबाविरीत जायतीं जाण हे भाशेन करतात। जायतीं जाण दान भेटयतात, थोडीं जाणां आसात आपणाक नांव मेळचे खातीर, पूण जायतो आमचो सादो लोक ओगेपणान आपलें दान दुसऱ्यां खातीर करता। दुसऱ्याकूय कितें मेळचें, तांचें बरेंपण जावचें हें चिंतून असलें दान भेटयता। शाबासकी ताका, देवाची मजुरी, बापाची मजुरी दुबाविरीत ताका मेळटलीच। जायतीं जाण आपल्या घरांतूच रावन मागणें करतात, जावं फामिलीचें मागणें, आनी त्याच बरोबर खासगी जिवितान मागण्याची ही रूच वाडलेली आसा। न्हय आपणा पासत मागणें, पूण दुसऱ्या पासत मागणें हें जायत्या जाणांनी आमकां सांगलां। देवाची मजुरी, बापाची मजुरी दुबाविरीत ताका मेळटली, बापाचो इनामूय ताका मेळटलो। तेच भाशेन जायतीं जाण उपासूय करतात, आपणाकूच उणें करून दुसऱ्या पासत जिवंक हो तांचो हावेस, आनी आपणाक खावंक मेळटालें तें देखून सोडून ताणें दुसऱ्या खातीर दिलां, आपणें उपास केला। कोणाक कळो नासतना असले उपास जायतीं आमचीं भाव भयणां करतात। शाबासकी तांकां, देवाची मजुरी वा बापाची मजुरी तांकां मेळटली। आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना जें जेजू सांगता तें मनान धरून आमच्यो खोटण्यो आमी करता त्यो दुसऱ्याक दाखोवचे खातीर न्हय, पूण बापाक मानवलेल्यो जावंक आनी ताचें इनाम जोडूंक आमकां सगल्यांक आमचें सगल्यांचें मन उजवाडाय म्हूण आमकां कुरपेन भर म्हूण मिसा बेटींत मागून घेवया। आमी गीत घेवया C20। Calvarațu iubun baba, videce porot atasada, tu sot smogal put, to pitoita,
ताका एक वोट्टा ई क्रॉस माता मोगळ बाबा दयाल नोत्री ई बेटुनी मांदून तंगे मोगळ बाबा दयाल नोत्री ई बेटुनी मांदून तंगे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुज्या मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या ओतम्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी ओतम्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बात्ता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावरतान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा. तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परीन जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें एरोगत. पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भारताचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमता. तुजें पुनर्जिवंतपण आमी परगट्टा. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरमेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठ गतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडी तुमकां मोळपणीक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती
तिच्या पोती भाग्योन चुजे भाग्योन धर्म दोता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोवती तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दिर्घेवर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची इचकल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगूस आनी आमकां टाळलेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान अत्रेकतांव तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. तुझे येता जेजू आमचे शीतळ जेजू तू एकलोच आमचो तू एकलोच आमचो एकलोच आमचो विश्वास तुझे जेजू आमचे शीतळ जेजू तू एकलोच आमचो तू एकलोच आमचो एकलोच आमचो विश्वास.
प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, तुझ्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सभे आमच्या एकवटाची खुणा. ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हें आमी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचनियात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. नव्यानाची मागणी. शाश्वत आदाराची माई, पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माई, चुरचुरे कोर म्हजे. हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली. आसऱ्या आनी बोरवांशा पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक, जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गान देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजेताय. खात्री जशें हांव स्वत मानता म्हज्या सासणाच्या साल्वसवाची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव चयत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता. पातकांचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडो म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर व्हडतो तो उपकार जो मागता तुजे थंय. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोंक ओदीक करून एमकोण्याच्या चपकेच्या वेळार. सदांच तुका उलो मारूं आनी म्हणून तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराची माये, निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये, नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. शाश्वत आदाराची माये, नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. शाश्वत आदाराची माये, नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे तें आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी, आदार दी ओदुश्टांक सांपडलेल्यांक. मजत कोर असोत काळजाच्यांक. माग परजे पासून जा शेरातीन देवाच्या मुनेऱ्याची. विनोद कोर सगल्या देवांक भेटलेल्या ओस्त्र्यां पासत. फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी. प्रार्थया. ए सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें आमकां दिली माय मारेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. तिच्या ओजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावंक सदांकाल फळ तुजे सोडवणेचो. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. पिडेवंतांक आशिर्वाद. प्रार्थया. प्रार्थना तुका सुमिया देवा, ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनोदवंत आदारान बागेवन सदांच आंकवार मरीच्या ती निवारूंक ह्या काळाची कोंदीतली आनी भोगूंक पावंक सासणाचें दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदीं आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तुमचो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेतान राजवट करता सासणाच्या सासणाक. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदांकाल तोगूं.
शेवटाक आमी गीत घेवया T12. मोगाळ माय आमचे ताय तुरा गोरसागा कांता सोदात सुबा मोगाळ माय आमचे ताय तुरा गोरसागा कांता सोदात सुबा माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलोले माये काकुतीचे